राज्यांत चडशा वाठारांनी उदकाचो उणाव दिसून आयला। दिवचलचो बस स्टँड ते खेळा मैदाना कुशीक हालींच उदकाची नवी पायपलायन घाल्ली, पूण 3 कडेन ही पायपलायन फुटिल्ल्यान संबंदीत खात्याच्या बाबत कामा बाबतींत प्रश्न उपरासपाक लागल्यात। पळयात महेश गोवेकराचो रिपोर्ट। आता जे नवे पायपलायन घातल्या तितून कितके उदीक वेस्ट जाता ते आमी आतां पळोवंक शकता। हांगासरूच जो बस स्टँडा कडलो रोड आसा तशेंच अप टू ग्रावंडा पर्यंत थंयसर 3 कडेन पायपलायन सद्या फुटलेली आसा आनी जो बस स्टँडा लागीं जे फुटला ते सादारण 2 ते 3 म्हयने जाले। आतां सगळे कडेन पायपलायनी घालून जाल्लेले आसा, पूण मेंटेनन्स हे जायना, कित्याक तर हेजे वचून कळटा की तेंचें खंयच लक्ष ना आनी हे जे 3-4 कडेन पायपलायन फुटल्या तिजेर लक्ष सामकेंच तेंचें ना। कित्याक तर हांगा उदक सामकें व्हांवून गटारान वचत आसा आनी आतां लोकांक उदक मेळटलें बरें, पूण अशें पायपलायन फुटलें जाल्यार उदक कशें मेळटलें लोकांक जाल्यार हें पळोवपाक जाय। नवीन पायपलायन घातली म्हणून जायना, कित्याक तर तेजें मेंटेनन्सूय करपाक जाय आनी हे आतां घालून गेल्लेलें आसा आनी थोडे कडेन अजुनूय काम चालू आसा। पूण ह्यो ज्यो मेन जो रस्तो आसा मार्केटा कडलो बस स्टँड तो ग्रावंडा पर्यंत थंयसरूच ह्यो पायपलायन फुटून उदक सद्या व्हांवत आसा, ताचेर लक्ष मारपाक जाय आनी बेगींतल्या बेगीन तें सारकें करून जें उदक आसा तें सारकें लोकांक दिवपाक जाय। ना तर पयलीं ज्यो पायपलायनी 40 वर्सांच्यो आसल्यो तशीच परिस्थिती परत जावपाची शक्यता, कित्याक तितून सगळो कोयर जो आसा तो पायपलायनीन वता आनी घाण उदक हें लोकांक मेळूं शकता। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकर, समृता खणगांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर।